सिराक 40:5 आवेसूर मोइजेस जाकोबाच्या कुळाचो ताणे एका मनशाक जल्मांत हाडलो आनी ताका सगळ्या मनशा कुळाची नोदरे मुखार भोव मान फावो जालो. ताचो देव आनी मनीस एक सारको मोग करताले. तो मनीस मोजेस ताची यादूच केल्यार एक आशिर्वाद. ताका देवदूतां सारको पवित्र आनी बलिश्ट केलो. ताचे दुस्मान ताका थरथरले. मोइजेसाच्या उतरान विजमितां घोट्टली आनी राजांचे नदरे मुखार देवान ताका वयर उबारलो. ताचे पोरजेक उपदेश दिले आनी आपले मोहिमेचो पुरजोळ ताका दाखयलो. आख्या मनशा कुळांतलो सर्वेस्परान ताका वेंचलो आनी ताचे ल्हानविकाये आनी प्रामाणीकपणा खातीर ताका आपले शेवेक व्हरपिलो. ताणें ताका आपलो ताळो आयकोंक दिलो आनी ताका काळुकांत घेवन गेलो. जाकोबाक ताचे संस्थीक आनी इस्रायलाक आपले फर्मोण शिकोवचे खातीर उपदेशां बरोबर ताणें जिविताचे आनी जानवायेचे कायदेय दिले. हारोण लेवी कुळांतल्या हारोणाक ताणें वयर काडलो. तो आपल्या भावा मोइजेसा सारकोच नितीमूत मनीस आसलो. ताणें ताचे लागीं सासणाचो करार केलो आनी ताका पोरजेचें यादनीकपण दिलें. ताणें ताका सुंदर आंगवस्त्रांनी नेटयलो आनी मोहिमेच्या वस्त्रांनी न्हेसयलो. ताका मोलादीक दागिणे दिले. पांयां भोंवती मोलादीक नेटयलोलीं वस्त्रां आनी लांब लुगटां घालून ताणें ताका सुपूर्णायेन नेटयलो. आंगवस्त्रां भोंवतणी घालूंक ताणें तांकां दालिबां दिलीं. तांच्या दोर पावळा घोणकोणे वाजोवंक भांगाराचे जायते घुंगरू दिले. हे वरवीं तांचो आवाज देव मंदिरांत गाजतलो आनी पोरजेक ताची याद येतली. आरोणाक सर्वेस्परान एक निळें आनी जांबड्या रंगाचें भांगाराचे नक्षेचें पवित्र आंगळें दिलें. तें एका नक्षी करपाचें काम एका नितीदाराच्या होड्ड्याचे उरीम आनी तुमीम शिक्क्या वरी कांतयलोलीं भांगाराचेर बसयलोलीं थिकां एका शेटीच्या कोला तें सगळ्या इस्रायलाच्या 12 कुळांचें यादस्तीक कशें. आनी ताचे पोगडेचेर एक भांगाराचो मुकुट देवाक अर्पणेच्या शिक्क्यान कांतयलोलो श्रेश्ठ आनी पोळेतोल्यांचे दोळे दिपकायता तसली भोव सुंदर नेटोवणी. ताच्या आदीं असल्यो सुंदर वस्तू कोणेच पळोवंक नासल्यो आनी त्या आदीं कोणेच त्यो वापरूंक नासल्यो. पूण ताच्या पुतांनी आनी संस्थेन त्यो सदांच वापरल्यो. दर दिसा ताचे योद्न सदांच 2 पावटी पुरायेन लासूंक जाय आसले. मोइजेसान ताका देवाक संस्कारलो आनी पवित्र तेलान ताका माखलो. एक यादनीक कसो सर्वेस्पराची सेवा करची म्हणून आनी सर्वेस्पराच्या नांवान लोकांचेर सदांकाल आशिर्वाद घालचो म्हणून करार केलो. परमळीत धूप लासून आपले पोरजेन सर्वेस्पराची याद करूंक आनी तांच्या पातकांचें फारीकपण दिवंक सर्वेस्परान ताका सगळ्या मनशा कुळांतलो वेंचून काडलो. जाकोबाक ताणें आपले हुकूम शिकोवचे खातीर आनी इस्रायलाचेर आपले सुमडतीचो उजवाड पडचे खातीर आपल्यो आज्ञा तो तांचे लागीं पातयेलो
आणि आपल्या कायद्याचे नेम ताचे स्वाधीन केले. ते ओरोण्यांत आसतना दुसऱ्यांक तांची कुण्णाटाय जाताली आणि दातान अभिराम आणि ताच्या मनशांनी कोरा आणि ताच्या सैनिकांनी सगळ्या राजाच्या तिनवाट्यां आणि क्रोधान तांचेर आड आक्रमण केली. ते कितें करतात तें सर्वेस्परान पळयलें आणि ताका खूब वायट दिसलें. ताच्या जाळांच्या क्रोधान ताणें तांचो नाश केलो. तांच्या आड विजमितां केली आणि जळत्या उज्यान तांकां गिरासून उडयली. आणि ताणें आरोणाची मोहिमा वाडयली आणि ताका एक दायज दिली. ताणें ताका पयल्या फळांच्यो भेटोवण्यो दिल्यो. सगळ्यां परस पयलें ताका जाय तितलें जेवण दिलें. ह्या उद्देशी देवान आपणाक भेटयलेल्यो भेटोवण्यो ताका आनी ताचे संस्थीक दिल्यो त्यो तांणी खेल्यो. पूण दुसऱ्या लोकां भाशेन आरोणाक पोरजेचे जमनीचो वांटो केन्नाच मेळूंक ना. कित्याक स्वता हांवूच तुजो वांटो आनी दायज जाला. फिनेहास देवाचे भक्तीचे उर्बेक लागून इलियाजाराचो पूत फिनेहास मोहिमेचे वळेरींत तिसऱ्या जाग्यार उरता. कित्याक पोरजेन बोण केलो तेन्ना आपले निश्ठेन आनी बळादीक काळजान तो नीट उबो रावलो आनी हे पोरी इस्रायेलाच्या पातकांक ताणें बोगसणे जोडले. त्या खातीर ह्या सोस्तकायेच्या समजुतायेची ताचेर मोर मारली आनी ताका आपले पोरजेचो आनी देवस्थानाचो महायाज्ञीक केलो आनी ताका आनी ताचे संस्थीक शासना खातीर महायाज्ञिकाचो मान राखून दवरलो. ह्या भायर जुदाचे कुलियेच्या जेसेच्या पुता दाविदा लागीं ताणें कबलाट केलोली आनी बापायची राजवट फक्त पुताकूच देंवताली. पूण हें आरोणाचें याज्ञीकपण ताचे सगळे संस्थीक फावो केलोलें. तुमच्या पुर्वजांचे शेगूण पुसोन वचनासतना ताचो अनोद पिळग्यांच्या पिळग्यांक पावचे खातीर आपले पोरजेची थिरायेन नीत करूंक देवान तुमची काळजां थिरायेन भरची. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.